मांद्रेचे आमदार ह्या मोठ्या क्रॉसाक लागून खूप सपोर्ट करता, पेडणेचेर मोग दाखयता. तें म्हाका खबर ना. सपोर्ट हो आमचो आसाच, पण तुका सांगलें तशें लोकल लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन हांव मतदारसंघाची आनी घाण करपाक आनी मतदारसंघ बाजू उडोवपाक हांव आनी सोदना आनी हांव तेजे भितर ना. आनी तूं दिवचोय ना. आनी हांव ना, समज तो बरो ना, लोकल लोकांक तो नाका, समज खंयच्यानी तुजे हेजेर समज एनवायरमेंटाक तुका नाल्यार हेजे भितर तुका त्रास जाता, आमचें पोल्युशन जाता, नाल्यार आनी कितें जाता, जाल्यार हांव तेका सपोर्ट दिवचो ना. बाबू रस्त्यार येयलोच. आयलो तेंचे बरोबर, लोकां बरोबर हांव आसतलो. पूण ह्या दिसांनी तो मांद्र्याचो आमदार पेडण्याक कित्याक मोग दाखयता तें इतलो? म्हाका खबर ना. पेडण्या खातीर म्हणटा तो सगळो. तें आयडिया ना म्हाका. ना पूण हेतूनय आयकलां आसतलें तो दाखयता पळय तो पेडणेच्या मोग. तसो कितें दिसता तुका? ताका दिसता आपूण व्हडलो एक लिडर जाल्या भशेन. हा, जावं कित्याक लोकांचें कितें बरें चिंतपाचें आनी बरें करपाचें. हा. आनी मला आमी कळ्ळो सो तो कितें करता पळय तो पेडण्याच्या मोगा खातीर करता म्हणटा तो. जायत बी सांग ते लोक सांगतले. तेणें सांग म्हणून कांय ना. तेणें कितें केलां सॅक्रिफायस त्या लोकां खातीर अजून कांय करूं ना. हा. सद्या तो मतदारसंघ मांद्रे पळयता, तेणें आनी कितें खंय कितें केलां जाल्यार हांव ताका सांगूं शकतालो. कळ्ळो. तें कांय करूं ना. ह्या मतदारसंघान पेडणे मतदारसंघ जो आहा पळय हो डेव्हलपच आमी हाडला. हेजे भितर माय 4 फावटी बंड केले थंय. हो कित्याक चिंता धरू? मांद्रेचो आमदार आयज पेडण्याचें कित्याक चिंता? पेडणे कांय कळना म्हाका. कितें करून दाखय न्ही, मागीर उलय न्ही. करून दाखय, तुजी कापासता जाल्यार पेडणे कितें तरी करून दाखया. मांद्रे सावन पेडणे येवन दाखय न्ही. कळ्ळो तुका? खंयच्याय गव्हर्मेंटान सुद्दां खंयच्याय कोणी कितें केलां दाखया तेंच्यांनी. हो मुवमेंट केला हांवें मरे. मागीर तो कित्याक इतलो मोग दाखयता? म्हाका खबर ना. जेन्ना ह्या मतदारसंघान त्या मतदारसंघान रस्ते ना, उदक ना, लायट ना, हे फ्लायओव्हर ब्रिजी ना, तेन्ना कोण उबो रावला? बाबू. पूण एका टायमार तो तुजो फ्रेंडूय आसलो, सो तुकाय खबर आसतली न्ही बाबा फ्रेंड तो कित्याक. म्हाजो आसलोच, कोण ना म्हणला. तो म्हाजो फ्रेंड रावतालोय, पण बीजेपीनूच तेन्ना म्हाका कुशीन काडलो तेजे वयल्यान की बाबू चड तेका तूं दवरनाका लागीं म्हणून. पूण आयज बीजेपीक लागीं न्हू तो. आतां तो बीजेपीन आयलो न्ही, आतां कितें उलोवपाचें उरलां. आनी बीजेपी कळपाचें न्ही तें. हांव तेजेर कांय उलयना, कारण एमजे आनी बीजेपी हे जाले न्ही. पयर एक जिताचो स्टेटमेंट आसा मांद्रे एमएलएचो, जे पेडणे खातीर म्हणल्यार ताणें पेडणेचेर मोग आसा, पेडणेच्या बऱ्या खातीर आपूण उलयता, आपूण स्पोर्ट्स पर्सन, कसले मोटोक्रॉस बा पेडणेन जावपाक जाय. तेजेरूच मागीर तुमच्या पेडणेच्या आमदारान म्हटलें आमदार सहमत आसा हें सगळें चिंतपाक, दुसऱ्याच्या आमदारान आपणाच्या मतदारसंघान येवन उलोवचें न्हू. तुजें मत कितें आहा? ना, तें बरोबर आहा तेजें सारकें. दुसरो येवन थंय उलोवंक शकना आनी उलोवप न्ही तेणें. हितूंतल्यान तूं मंत्री जालो, 5 वर्सां डिव्हिजन मिनिस्टर जालो, तुज्या आनी जिताचे बरें नातें आशिल्लें, सडनली कितें जालें तर तुमचें? ना तें जालें म्हण तुका. म्हाका तो म्हाजो सारको फ्रेंड तेन्ना. कळ्ळो तुका? तेका पॉलिटिक्सान सुद्दां हांवूच मुखार उरपी पयलीं. कळ्ळो तुका? तो म्हाका मुखार उरपी म्हणून तो सांगता तें रॉंग, पण एक फ्रेंड की तेणें कितें सांगलेलें हांव करपी ना. तेका हाडलो तसो. कळ्ळो तुका? तो मांद्रे काम करतालो. थोड्याक करून म्हाका पार्टींतल्यान सांगलें की तुजे चड संबंद थंय दवरनाका, कारण तो बीजेपीचो न्ही. कळ्ळो तुका? आनी तेजे कुशीन राव. इलेक्शनाक बा सपोर्ट केल्लो तुका? ना, म्हाका कसलो सपोर्टाचो? म्हाजे बरो आसलोलो तो. फायनान्शियल बा? ना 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 ना, शी ते म्हाका कित्याक जालें हेजे फायनान्स आनी हेजे कित्याक खंय पडलो म्हाका. कळ्ळो तें आम जालें. सो अदरवायज तुमचें हें कांय ना? कांय ना कांय ना कांय ना. आयज पासून तुजो फ्रेंड तो? हांव ताका मानता. तो म्हाका कितलो मानता म्हाका खबर ना, आनी म्हाका कसलो गरज आहा. अरे हे पॉलिटीक म्हणल्यार आमचें पोट न्ही. पॉलिटिकल म्हणल्यार एक सोशल वर्क लोकां भितर काम करपाचें.